भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. Mark chapter 10 verse 27. म्हज्या मगाच्यानो म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसा. मार्का प्रमाणे शुभवार्तान 22:10-27. आज जणकल्यांक येवता मगाच्यानो सगळो म्हयनो देव आमकां आशिर्वादीत करूं. उतार म्हणटागी देवळ जेजून आपले दिश्टांचेर लावन म्हणालो मनशांक ते असाध्य वय पण देवाक सर्व संगती साध्य. मनशाक ते असाध्य वय देवाक ते सर्व संगती साध्य. हो जुलयाचो म्हयनो आमी आमच्या जाणव्यान चलोवंक जायना, आमच्या कडेन असल्या पयशान चलोवंक जायना, आमच्या ते असल्या हुद्द्यान चलोवंक जायना. चलोवन वरीचे आमकां रचल्या देवान, चलोवन वरीचे आमकां सांबाळच्या देवान, चलोवन वरीचे आमच्या हाताक धरून चलोवच्या आमच्या सर्वेस्परान. आमी चिंताव, आमी चलयताव, आमी चलताव, आमी करताव, आमच्यान जायना. म्हज्या मगाच्यानो त्या खातीर आजू तार म्हणटा की त्या वेळ जेजून आपल्या दिश्टांचेर लावन म्हणालो मनशाक त्या साध्य वय पण देवाक सर्व संगती साध्य. साध्य जावच्या देवाक अर्घा दिवंक जाय. एकडे आमचो हात उक्तो दुर्यान जाता जाल्यार खंय आसा जावं पयणार आसा जावं फुरो, खंय येता वेतना आसा जावं फुरो. नंबर्स चॅप्टर 6 verse 24-25-26 जण सकाळच्या वेळार हे उतार तुमी उसारा कित्याक आशिर्वादा सर्गीच्या बापा तावन आमी जोड घेवचे. म्हज्या फाटल्यान जण एकले म्हणा सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिव आनी तुका सांबाळो. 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 हो म्हयन्याचो पयलो शुक्रार मात्र न्ही, सगळो म्हयनो सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिव आनी तुमकां सांबाळो. आज देवान आमकां सांबाळोवंक जाय, देवान आमकां आशिर्वादीत करूंक जाय, देवान आमचेर आशिर्वाद देवोंक जाय. मनशान कितेंय सांगलां तक्षण न्ही, देवाचो आशिर्वाद तुजे देवन आयिल्लो वय जाल्यार तूं उदरगतेच्या पावंड्यार पावोंक शकतय. देवाचो आशिर्वाद तुजेर देवन आयिल्लो वय जाल्यार कोणाच्यानी तुका आडोवंक जायना, खंयची सकत तुजे जैत व्हरूंक जायना.
प्रत्येक त्या सकाळीच्या वेळा सर्गीची सकत आम्हा सर्वांचे देवन येऊ दे, सर्गीची कृपा आम्हा सर्वांचे देवन येऊ दे. आम्ही हातागल्ली कामा, आमचे निरासपण, आमची अस्कत काय, आमची इराराय, आमची कावचिणी, आमची भिरांत, आमची उण्यापण, हे सगळ्या महिन्यात आमकां सोड नसून दे. परतून म्हणे आम्ही सर्वेस पर तुका आशीर्वाद देव, सर्वेस पर तुका आशीर्वाद आणि तुका सांभाळू, आणि तुका सांभाळू. सर्वेस पर तुका आशीर्वाद देव आणि तुका सांभाळू, सर्वेस पर तुका आशीर्वाद देव आणि तुका सर्वेस सांभाळू. पर तुका आशीर्वाद देव आणि तुका सांभाळू, सर्वेस पर तुका आशीर्वाद देव आणि तुका सर्वेस सांभाळू. पर तुका आशीर्वाद देव आणि तुका सांभाळू. सर्वेस पर तुका आशीर्वाद देव आणि तुका सांभाळू. ह्या सकाळीच्या वेळा तुझ्या भुरग्यां खातीर, प्रत्येक कुटुंबा खातीर मात्र न्ही, तुझ्या खंयच्या जिवितांत स्टक जाले, तुझे जिवीत सुमेचे ते समर्पित कर. तुझ्या भुरग्यां खातीर, तुझ्या घोवा खातीर, तुझ्या बायले खातीर, तुझ्या माय खातीर, मावा खातीर, आवय बापाय खातीर, भाव भयण्या खातीर, जण एकल्या खातीर सांगा. ते म्हणया सर्वेस पर तुका आशीर्वाद देव आणि तुका सांभाळू, सर्वेस पर तुका आशीर्वाद देव आणि तुका सांभाळू, सर्वेस पर तुका आशीर्वाद देव आणि तुका सांभाळू. म्हणजे मग आशीर्वादा खातीर ह्या सकाळीच्या वेळार मागून आसा. हो म्हयनो आमी हाताकाल्ले कामां पोंता पावूंक जाय. फुडें आसतोरा ह्या म्हयन्यांत आमचे कश्ट सगळे सोंड धांवता म्हण चिंतचें नाका. कश्ट आसाच, कश्ट आसूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार कश्ट आसल्या द्वारी आमी चड आनी चड देवाच्या लागीं पावता. पळय सांतांच्या जिवितान, आपोस्तलांच्या जिवितान कितें व्हडले कश्ट आयले. पळया म्हज्या मगचेर एक ल्हानशें गडीत पळया. श्रद्धक मेशक एबेदेनेगो दिसा सकाळी दनपरां सांजेर 3 पटी रसल्या देवाक आराधन करताले शिवाय खंयच्याय वस्तूक मान बागयनातले. त्या देवा ते कॉम्प्रोमायज करून आनी खंयच्या वाटेर वचनातले. देवाचेरच नदर लावन देव भिरांतीन जियेल्ल्या श्रद्धक मेशक एबेदेनेगोच्या जिवितान व्हडले अकंत येवना गी. अकंत आयल्या वेळार ताणी देवा फुरफुरले गी. देवा खंय आसा तूं? सकाळी आमी मागला, दनपरां आमी मागला, सांजेरी आमी मागला. एक बहीण सुमार 7 म्हयन्या पयले म्हणटाली एका सुवातेर मेळ्ळ्या वेळा, ब्रदर सद्दां तुजे सकाळीचे मागणे फाटल्या 3 वर्सांतून आयकता, दनपराचे मागणे 3 वर्सांतून आयकता, सांजे न्हिदच्या पयलीं नायट विथ जिजसूय 3 वर्सांतून आयकता. बट कित्याक आमच्या घरांत आज कश्टा वयर कश्ट? हांवें सांगलें बाय कितें कश्ट? 3 वर्सांचे कश्ट दाखय म्हाका. 3 वर्सां पयले आसले कश्ट दाखय, 3 वर्साच्या आतांचे कश्ट दाखय. कित्याक म्हणल्यार ती भयण म्हणा लागली 3 वर्सां पयले आमचें घर नासलें, बट आतां घर एक जाला ब्रदर. ओके, तुजो घोव खंय आसा बाय? 3 वर्सां पयले तो दुबय आसलो, आतां इज्रायल गेला बाय. ओके, मागीर आनी खंयचे कश्ट? आतां तुजो घोव इज्रायल गेल्लो कश्ट की? तुका देवाने बरें घर बांदून अवकाश दिल्लो कश्ट की? आनी कश्ट कितें? कश्ट एकच ब्रदर, हांव एक सुरीत आसा, तेच व्हडले कश्ट, तेच समाधान ना, हिराराय. म्हजो पूत लेट नायट येता, म्हजो पूत म्हजें उतर आयकना. बाय, त्या देवाक कळीत जालें तुमकां एक घर जायशें म्हणून तुज्या गांवाक दुबय थावन इज्रायल धाडलें. 3 वर्सां भितर तुज्या गांवांनी घर बांदून दिलें. येदे व्हडले अजाप केल्ल्या त्या देवाक अर्घा दिलाय की? एक दीस म्हणी आमी देवा हांव तुका अर्घा दिता म्हजेर आयल्या कश्टा खातीर म्हूण म्हणलां की? देवा कितल्या कश्टांतून तुवें म्हाका निवार लाय, कितल्या अनवरांतून तुवें म्हाका निवार लाय. एक दीस म्हणी आमी अशें सांगलां की सुम्या आज आमकां पिडा आयला, कश्ट आयला, दूख आयला, इरार आयला, बेजार आयला, तुका अर्घा दिता सुम्या. होडना येवं दी, आयिल्ले म्हाका सोसूंक कृपा दी म्हणून एक दीस म्हणे विचारला गे. ताच्या बदला आमी सांगला जावं सोम्या आमचेर इतले कश्ट येयला, ती पळय शेजारी गम्मतेन आसात, तांकां कांय प्रॉब्लम ना, इल्ले कश्ट तिशीन दाण सोड. इल्ले कश्ट जायते म्हणला, म्हजे म्हणलें आसा कितल्या लोकांनी आमकां कित्याक, ती पळय ती पळय ती पळय, तांकां कांय ना कांय ना. मातशें हांव एडमीट जाल्ल्या वेळा एक दीस एक घोव बायल आयली आनी ती म्हणाली बाय पळय हाका पळय ब्रदर कांय प्रॉब्लम्स ना, घट्ट आसा, घट्ट पियेता, घट्ट आसा. हांवें सांगलें घोव म्हणा लागलो ये आयकोन आयकोन सदांचें जाला ब्रदर,
म्हज्या मगाची कितलाय पुटी आमी तीच गडिता तीच काणयो परतून करता नाही. हे जुलयाच्या म्हयन्यात मागूंक जाय सोम्या म्हजे कितले कश्ट येयला ते सोसूंक म्हाका करपा लाभय. सोसूंक म्हाका सोसूंक म्हाका करपा लाभय. कश्ट वचून येणं म्हाका नाकात. कश्ट वचून मागले वय जाल्यार ल्हान कश्ट येतले व्हडले कश्ट पडटले. ताच्या बदलाक जेजू आयिल्ले कश्ट बऱ्या रितीन सोसून 25% कश्ट येयला. हे ओके सोम्या नो प्रॉब्लम. ते म्हाका 70% दिवन येना गे नो प्रॉब्लम सोम्या. हे सोसून व्हरू म्हाका करपा लाभय. फर्स्ट स्टेज कॅन्सर येता आसतना म्हणा सोम्या कॅन्सर दाखोवन दिल्याक तुका गा सोम्या. हे सोसून व्हरून बऱ्या रितीन किमो घेवन म्हाका तुज्या सांगाता जियोंक म्हाका आदार दी. हांव तुवें वाडोवचें सोम्या. ना 4th स्टेज कॅन्सर जाला रे सोम्या. लास्ट मोमेंट म्हाका दाखोवन दिलाय. ना सोम्या तुका कळीत आसा हांव तुज्या हातांत आसा. हे सोसूंक म्हाका करपा लाभय. हे चिंते नाकात गे कित्याक म्हज्या जिवितांत आयिल्ले कित्याक शेजाऱ्याच्या जिवितांत येवना. हांव सकाळीं दनपरां सांजेर मागणें करता सद्दां सकाळीं मिसाव येता म्हज्या जिवितांत कितें आयलें म्हणून आमी क्वेश्चन घालचें नाका. आयज प्रत्येक तरान आमकां देवाचे उतर म्हणटा ह्या जुलयाच्या म्हयन्यांत एक विशय एक वर्ड ऑफ गॉड आमी बऱ्या रितीन दवरून घेवंक जाय. ते जावन आसा इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 60:1 तुमी वाचना रिपीट केला. खंयचे जावन आसा ओठ परचड एक सा तुज्या कश्टांत इरार येता बेजार येता अस्कत केदें येवं दी कितले येवं दी. तुमी कितले लोटला रे तुमचे कश्ट वचना. वेच्या टायमारच ते वेता वेच्या टायमार देवाक कळीत तुजे कश्ट केदाळ काडीचे. त्या खातीर कितेंय जावन तुजें जिवीत सदांच परजळीत राव संतोषान राव आनंदीत राव. त्या दळा तुजे भितरले कश्ट तूं विसरून वता म्हणल्यार कश्ट सांगता फ्रेंडशीप करून येवन दवरताय. कश्ट जितें आसा म्हणलें तुका कळीत जायना समाधान संतोषान येते. म्हाका स्टार्टींग स्टंट केल्लो एवढो बारीक कश्ट भोगले. हे देवा कोणाक जाय पुरा चप्पे खावंक पुरा डायट खावंक कोणाक जाय. मागीर आतां स्टंट आवट जियोंक शिकलो म्हज्या मोगाचें. तशेंच आमचे कश्ट सांगता जियोंक शिकाचे. कश्ट सांगता फ्रेंडशीप दवरा संतोषान शेया समाधानान शेया. कितें ना करगाते रावचे रडते रावचे. कश्ट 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 ताणें तशें केलें सदां एक संतोषान शेया आमच्या मोगाचें. आमकां कळीत ना त्या खातीर आसतो दीस संतोषान शेया. त्या खातीर उठ परचळीक जा तुजो उसवाड आयला. सर्वेस्परची महिमा तुजेर परचळटा. देवाची दैवी सकत तुजेर परचळून आसा. त्या खातीर इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 20:9 म्हणटा की मळबा संतोषान बोब मार पृथ्वी उल्हासीत जा पर्वतानो आनंदान गायन करा. कित्याक सर्वेस्पर आपल्या पोरचे बुजवण दिता. सर्वेस्पर आपल्या पोरचेक बुजवण दिता. सर्वेस्पर आपल्या पोरचेक बुजवण दिता. आणि आपल्या कष्टातल्या लोकांची दया करता. आपल्या कष्टातल्या लोकांची दया करता. आपल्या कष्टातल्या लोकांची दया करता. अपूर्वायचे उतार म्हणटा आपल्या परतून म्हणटा मळबा संतोषान बोब मार पृथ्वी उल्हासीत जा पर्वतानो आनंदान गायन करा. कित्याक सर्वेस्पर आपल्या परजेक बुजवण दिता. आपल्या परजेक बुजवण दिता. आपल्या परजेक बुजवण दिता. कोण आमकां बुजवण दिता? सर्वेस्पर देव आमकां बुजवण दिता. आनी मात्र न्ही आपल्या कश्टातल्या लोकांची तो दया करता. केदाळ म्हणटा आत्ताय जावं फुरो फाल्यां जावं फुरो त्या कश्टांत कितलोय तूं देवाच्या लागीं पावताय. त्या कश्टांत वरी कितलोय देवाच्या लागीं तूं पावताय. म्हज्या मुखाचेर एटाक येयल्या दीस जावन डे एंड नायट म्हणल्यार बरी मागण्याच्या स्पिरितान पडून आसता. सकाळीं 5 वरां सडनली जाळ जाता म्हाका आनी मागण्यार बसता. 2 वरां सडनली जाग जाता थंयच न्हिदल्या तें मागणें करूंक सुरू करता. म्हळ्यार तुजें सगळें जिवीत तुजें सोम्या तें अंदवान आसूंक जाय. ते केदाळा कश्ट आयिल्ल्या वेळार मात्र कितें आयिल्ल्या वेळार मात्र कश्ट आयिल्ल्या वेळार मात्र कश्ट आमचें जिवीत आयिल्लें सगळें बऱ्याक जावन आसा. म्हज्या मोगाचें अरे हे कश्टामध्ये आमी संतोषकाय खुशालकाय पावया आनी सोमेची सकत आमी अनुभव करया. आमचे दोनी हात जाता जाल्यार उक्ते दवरया. दोळे आमचे धांपया. म्हज्या मोगाचें ह्या सकाळच्या मागया पवित्र आत्म्याचो आदार. तोच पवित्र आत्मो आमकां आदार दिवं दी बळ दिवं दी कृपा दिवं दी म्हणून जण एकली आमी सांगात म्हणूया.
तुझ्या पवित्र हर जीवित नव्या रूपा वतई तुझ्या पवित्र आत्म्या तुझ्या पवित्र हर जीवित नव्या रूपा हर जीवित नव्या रूपा ताने ता तुझ्या सरी धियंका ते जीवे उदार ताने ता तुझ्या जरी सोम्या ताने ता तुझ्या सरी ही आमका ते जीवे उदाक सोम्या धियंका ते जीवे उदार हे बापाच्या आत्म्या आम्हा सर्वांचे देवाने हे बापाच्या आत्म्या जेजूच्या आत्म्या ये जेजूच्या आत्म्या या मोगाच्या आत्म्या आम्हा सर्वांचे देवाने सर्गीचे सकत आमचे देवाय सर्गीची पदवी आमचे देवाय हे बापाच्या आत्म्या ये बापाच्या आत्म्या हे जेजूच्या आत्म्या ये जेजूच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या ये मोगाच्या मोगाच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या अंगाचे दोन टेस्टमनी आम्ही ह्या वेळा ऐकूया आमच्या मोगाच्या. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण पुणे तावन तिची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या घोवाक डायबिटीसा वरवीं ताचो पाय सुजिल्लो आनी डॉक्टरान ताका फूल बॉडी चॅकअप करीजे म्हणून सांगल्लें आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांवें म्हज्या घोवाक टेस्टाक वेचा पयलें उसारूंक सांगलें आनी ताचो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो आनी तरी ताचें डायबिटीस इल्लें चड आसलें तरी पूण देव ताका राखून व्हरतलो म्हूण हांव बरवसतां. देखून देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां आनी तशेंच म्हजे पासत मागिल्ल्या सर्वांक हांव देव बरें करूंक म्हणटा. अर्गां तुका सोम्यान जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण शंकरपुरा तावन तिची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका सुमार तेंपा तावन पटकांनी आसली. हांवें कितलें वकात केल्यारय गूण जावन नातलें आनी तेदना डॉक्टरान म्हाका CT स्कॅन करीजे म्हणून सांगलें. तशेंच हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासली. हांव टेस्टाक वेचा पयलें तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव उसार नासली आनी म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. त्या देखून देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां आनी म्हजे पासत मागिल्ल्या सर्वांक देव बरें करूंक म्हणटा. अर्गां तुका सोम्या जेजू. प्रत्येक तरान ह्या वेळार आम्ही सगळी सांगातळ माग्या द्वितीनियामांत 28 वळी 3 तावन 8 पर्यंत सांगातळ वाचचे आनी म्हणया आशीर्वादी जातलोय तूं शारांत आशीर्वादी जातलोय तूं गांवांत आशीर्वादी जातले तुझे कुडीचे फळ तुझ्या शेतांतले पीक तुझ्या गर्व वस्त्रांची वस्त्रां तुझ्या हिंडाची बकऱ्या पिला आशीर्वादी जातले तुझे दाले आणि तुझे पीठ मळपाचे आयदन आशीर्वादी जग भितर सरताना आशीर्वादी तू भायर सरताना तुझे विरोध उठलेल्या तुझ्या दुस्मानाक सर्वेस्पर सोलवयतलो आणि तांकां तुझ्या अधीन करतलो. एक वाटेन तुझे विरोध आयलेले ते 7 वाटांनी तुझे मुखले फळोन धांवतले. तुझ्या कोठाराचेर आणि तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशीर्वाद घालतलो. सर्वेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशात तो तुझेर आशीर्वाद घालतलो. हांगाशी परतून 2 टेस्टमनी ह्या वेळार आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. लुसी म्हणली भयण UK तावन तिची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या धुवेक 6 म्हयन्यांचे प्रेग्नेंट आसतना मिसकॅरेज जाल्लें आनी आमी सगळीं निराशी जाल्ल्या आनी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्या. आतां देवान ताका एक चेरको भुरगो फावो केला. म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या दुवेच्या गवाचे दस्तावेज सांडून गेल्ले. आमी मागो नासल्या आनी बरी खबर म्हणल्यार बरी म्हज्या दुवेच्या डिलिव्हरी टायमार लॉयराचो फोन आयलो आनी ताचे दस्तावेज पास जाले म्हूण कळ्ळें. दुसरे दीस ताका ताचे दस्तावेज मेळ्ळे.
देखून देवाक जावं अर्गां आनी होगळाप. अर्गां तुका सोम्यान जेजू. प्रेज द लॉर्ड. दीपा म्हणली भयण तिची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या भावाक गॉल ब्लॅडरांत फातोर जाल्ले. ताचे पुरा स्कॅनिंग करून पळयतना ताच्या किडनीच्या वयर एक गेड्डो आसा म्हूण कळ्ळें आनी ते डॉक्टरांनी सांगलें 95% कॅन्सर आसूंक पुरो म्हूण. पूण आमी धैर्य सांडूंक ना. पूण डॉक्टरांनी सांगलें तो ट्युमर काडून टेस्टाक धाडिजे म्हूण. पूण कॅन्सर जाल्यार किडनी काडिजे पडटली म्हूण सांगलें. आमी मस्तू कंती नासल्ल्या आनी आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्ल्या आनी ऑपरेशन बऱ्या रितीन जालें आनी ताचो बायोस्कोपी रिपोर्ट नेगेटीव आयलो. देखून देवाक जावं अर्गां आनी होगळाप आनी आमचे पसत मागल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूंक म्हणटा. अर्गां तुका सोम्यान जेजू. म्हज्या मगाच्यान एक घडी आमचो हात उक्तो दवरया. उतार म्हणटा गी डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 7 जाता जाल्यार ह्या दिसांनी डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 3 to 8 म्हणशीर बरोयकान वाचा, सद्दां वाचा. पळय आज वाचया. पळय म्हणटा उतार तुज्या विरुद्ध उठलेल्या तुज्या दुस्मानाक सर्वेस्पर सोलशितलो. आमच्या विरुद्ध सदांच एक दुस्मान उठता हर एक घडी तो देवसार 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 सर्वेस्पर ह्या म्हयन्याक तसल्या दुस्मानाक सोलसितलो आनी म्हणटा की प्रत्येक तना पळय आनी तांकां तुज्या अधीन करतलो. एक वाटेन तुज्या विरुद्ध आयलेले 7 वाटांनी तुजे मुखले फळोवन धांवतले. तुजे मुखले फळोवन धांवतले. मोगाळा बापा तुका आमी अर्घ दिता. आपुरबायची बासोणी तुवें दिल्ल्या खातीर एका वाटेन आमच्या जिवितान कश्ट आयला, दूख आयला, हिरार आयला, बेजार आयला, अस्कत आयला. 10 वाट्यांनी आमकां सण वेतले म्हणून तुवें सकाळी चिडा बासोणी दिलाय. बापा तुका जावं अर्गा, तुका जावं वाकणी, तुका जावं होगळा. बापा आयचो दीस आमचो राखून व्हर, सांबाळून व्हर. सगळो म्हयनो हर एक कश्टा मदें सोंसणीक जावं तुजे मुखामळ पळोवंक आमकां कृपा लाभय म्हणून सोम्या तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाच्यान एनाउन्स केल्ल्या प्रमाणेच आज प्रत्येक तरान सकाळी 10 वरां थावन दनपारा 3 वरां पर्यंत अर्गा वाकाणी शिकोवण, मिसाचें बलिदान आनी पवित्र सक्रामेचें आराधन सेंट जॉन द इवांजेलिस्ट चर्च मारोल दनपारा 3 थावन 4. म्हज्या मगाच्यान विशेष ते पिडेवंता खातीर मागणें. कितल्या पिडेसाचे टेस्टमनी आसा हांगा तुमी आयकते आसात. आज माग्या कित्याक कितलोय भावणी कश्टां आसा. जेजू तांकां भलायकी लाबून दी, तांकां राखून दी आनी सांबाळून व्हरून दी. तशेंच म्हज्या मोगाच्यान प्रत्येक हर एक दिसाच्या दनपारा 3 थावन 4 दैविक जितेसान भाग घेवन सुमेची वर्ती सकत आनी वर्ती काकूत आमी अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. आतांचे लिंक एकामेका धाडा, दनपाराची लिंक एकामेका धाडा. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण मुंबयतावन तिची साक्ष दिवंक आशेता. थोड्या म्हयन्या आदीं हांव डॉक्टरा सरशीन गेल्ली आनी त्या वेळार म्हज्या हाताक काक्या पोंदा एक गांठ आसा म्हूण डॉक्टरान सांगलें. ताचे सॅम्पल काडून टेस्टिंगाक धाडिचें म्हणून सांगलें. त्या वेळार हांव मस्तू भियेल्ली. ते दडा आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्या. आनी आतां म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या दुवेच्या ब्रेस्टा भितर गांठ दिसता म्हणून डॉक्टरान सांगलें. ते दडा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक परतून पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासलीं आनी ताचो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. तशेंच आमी दुसऱ्यांच्या घरा लागून मागो नासल्या. तेंय देवान आमकां फावो केलें. देवान आमच्या जिवितांत केल्ल्या उपकारां पासत देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां आनी तशेंच डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सोम्यान जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण तिची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजें बाय मस्तू तेंपातावन भुरग्यांच्या देण्या खातीर आशेवन आसलें आनी ताका गुरुवार आसतना मस्तू ताप येवन मस्तू कश्ट जाल्ले आनी आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार आसल्या आनी ताका एक भलायकेवंत चेरको भुरगो आतां फावो जाला. त्या देखून देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां
आनी ताचे पासत मागल्ल्या सर्वांक देव बरें करूंक म्हणटा. अर्गां तुका सोम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण कोडयाळटावन तिची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या धुवेन नर्सिंग एग्जामांत पास जावंक हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासलीं. आतां तें बरें मार्क्स काडून पास जालां. म्हजी दुसरी साक्ष, म्हज्या धुवेच्या इश्टिणेक जॉन्डिस जाल्लें. तेन्ना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्यांव. आतां ताचें जॉन्डिस गूण जालां. देखून देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. आनी तशेंच तांचे पासत मागल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूंक म्हणटा. अर्गां तुका सोम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण तिची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, फाटल्या थोड्या म्हयन्यांतावन हांव कामाक एप्लाय करनासलीं. हांवें एका कंपनींत इंटरव्यू दिल्ली. पुरा बरें जालें तरी पूण HR म्हळें की म्हजें सिलेक्शन जावना म्हूण. म्हाका मस्त भिरांत दिसली. ताच्या उपरांत हांवें मस्त कंपनींत एप्लाय केल्लें तरी पूण म्हाका कांयच जवाब मेळ्ळी ना. आनी तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासलीं. 10 दिसां उपरांत म्हज्या एका फ्रेंडान म्हाका कॉल करून सांगलें की हांवें फर्स्ट इंटरव्यू दिल्ल्या ऑफिसांत मिसअंडरस्टँडींग जाल्लें म्हणून. आतां परतून इंटरव्यू कान घेता म्हणून तांणी सांगलां. पूण हांवें परतून इंटरव्यू दिली आनी हांव सिलेक्शन जालें. त्या पासत देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां आनी म्हजे पासत मागल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूंक म्हणटा. अर्गां तुका सोम्या जेजू. होगळाप तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू.